एक आमकां अशी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी की जे आमी सगळे टॅक्सीकार जे मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आहा पळय मोपा तेचेर आमी टॅक्सी चलयता आमचे थोडे प्रायवेट कावंटराक चलयतात थोडे ब्लू कॅब म्हण एक कावंटर गव्हर्मेंटान दिला म्हणून सांगता त्या कावंटराक चलयता सो आमची बाजू कितें आहा पळय ती आमी कलेक्टराक मांडपा खातीर आमी हांगा येयल्ले हो आमचो एक युनियन आहा शिव वॉरियर्स युनायटेड टॅक्सी ब्रदर्स म्हण हेचेर आमी आमचे एक सर्टन पॉयंट्स आहा जे आमकां निर्देशनाक हाडपाचे आसले कलेक्टराच्या सो आमी हे पॉयंट्स आमी कलेक्टराक दिल्या तशेंच आमकां हे पॉयंट्स दिता आसतना आमचे सरपंच उपसरपंच सर तुळशीदास आनी आमचे वसंत भाई हेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केला आनी आतां कलेक्टरा कडेन उलोवन आमकां आतां इन्शुरन्स दिला हेंच्यांनी की आमचे जे लोकल आमदार आहा पळय ते सद्या आउट ऑफ कंट्री आहा ते हेतूकूच आमकां तेंच्या कडेन वचोन आमचे जे कितें आहा मुद्दे आमकां मांडपाचे आहा ते आमकां हेचेर ते क्लियर करून दितले. टॅक्सी भावांचो विशय आसलो तांकां अडचणी आसली तांकां दिसताले आनी तेंच्या मनान भावना आसली तेंच्या खातीर अन्याय जाता सो तांच्यांनी काल एक मिटींग घेतलेली नागझरी सगळ्यांनी आनी म्हाका ते म्हणलें की आमची एक मिटींग कर डेप्युटी कलेक्टरा कडेन आनी आमचे थोडेशे समस्या आहा ते आमकां मांडूनी सो हांवें म्हटलें बरें म्हाजें कर्तव्य तुमकां व्हरपाचो ऑथॉरिटी कडेन सो हांवें तांकां मिटींग केली आनी तांकां सांगलां की आमचो लोकप्रतिनिधी आमचो आमदार हांगासर जो भायर आसा त्या कडेन आमी उलोवया तुमच्या मनात कितें जे भावना आहा तुमकां जे दिसता कितें गोश्टी तुमचे अन्याय जाता कितें जे दिसता त्या संदर्भात चर्चा करया आमदारा कडेन आमदार जे करून आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आसा तेणे उलोवया आनी जे तुमकां कितें दिसता ताचेर तो प्रयत्न करया तांकां तें मान्य आसा तांकां सांगल्यार तुमी लिस्ट आउट तुमचे करा डिफिकल्टीज आमदारा कडेन उलोवया आमदार लागून चर्चा करया ताका लागून बसोया आनी मागीर त्याच्या लिडरशिपा खाली सीएमा कडेन उलोवन जे कितें तुमकां गोश्टी तुमकां दिसता की तुमच्या सगळ्यांक करूंक जाय धंदो जावं कितें इतर ज्यो गोश्टी आसा ते सगळें करपाचो आमी तुमकां प्रयत्न करतले हे तांकां आश्वस्त केल्लें आसा पूण तेंची भावना आसा की त्या खातीर न्याय मेळचो तेंचें कितें दुख्ख जें आहा जे कितें गोश्टी आहा तांकां हांवें एश्योर केल्लें आसा म्हाज्या सहकार्याच्या हितून सगळ्यांच्या की आमदार कडेन आमी चर्चा करून ते सीएमार ते मांडपाचो आनी तांकां न्याय म्हटल्यार म्हाका पूर्ण खात्री आसा जे कितें तेंच्या मनात तांकां दिसता पळय तेजेर तांकां तोडगो नक्कीच मेळटलो आनी म्हाका पूर्ण खात्री आमचो गोंयचो सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत हो गरिबांचो एक आधारस्तंभ आसा आनी हेंचे मागणे जे कितें आसा पळय ताचेर तो नक्की विचार करतलो आनी म्हाका इतली खात्री आहे तांकां न्याय जो आसा पळय तो म्हाका दिलो गेलो वयतलो. आमचे कितें विशय आहा पळय ते आमी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन सगळे मांडलेले आहा आनी आमकां डेप्युटी कलेक्टरान हें दिलेलें आहा इन्शुरन्स की बाबा तुमचे कितें मागणे आहा ते फुलफील सगळे जातले आनी आमचो तुळशीदास भाई आहा वसंत आहा हेंच्यांनी आमकां सांगलेलें आहा तुमचे जितके लेवलीर आमी फुडें व्हरूंक शकता सीएमा ताचेर ते व्हरून तुमचे प्रॉब्लम आमी सॉल्व करून दितले म्हणजे आमी सगळे शिव वॉरियर्सचे भुरगे आहा पळय 220 सुमार ते सगळे भुरगे म्हणटा एकूच मागणी आहा आमकां कितें आहा तो न्याय मेळो आमच्या एअरपोर्टार आमी कोणाच्या अगेन्स्ट ना कांय ना आमकां आमच्या पोटाचें पळोवंक जाय आमचें जेन्ना पोटाचें सारकें जातलें पळय पोट खंय तरी फुलफील जातलें पळय तेन्नाच आमी फुडलो विचार करूंक शकतले जाल्यार आमकां अशेंच हे सायडीन ते सायडीन नाचोंक लागले आमी सगळे प्रत्येक फावटी आमी हांगा येता डेप्युटी कलेक्टर ते GMR येता हांगा सगळे उलयता आमकां खंय तरी जाय की आमचे खंय तरी डेप्युटी कलेक्टरान आयकलेलें जाय वन सायडेड आयकून कोणीच डिसिजन घेवपाचें न्हू हेच आमची मागणी आहा आनी आमचो तुळशीदास भाई आहा तेंच्यानी आमकां फूल सपोर्ट करता सांगला आनी अख्ख्या 5 पंचायतीच्या सगळ्या भुरग्यांनी सांगला तेंचे सरपंच उपसरपंच आहा पळय तेंचे सगळ्यांनी सांगला आमी तुमच्या फाटल्यान ठामपणे आहा असो कितें व्हडलो विशय जालो जाल्यार आमी 5 पंचायती मेळोन जाय ते स्ट्रायक जाल्यार स्ट्रायक करुया सगळे रेडी आहा सो आमकां हे स्ट्रायक बी करपाचें इतको मुवमेंट फुडें व्हरपाचो ना स्ट्रायक करून गेल्यार सगळे भुरगे वांगडा जायत जाल्यार खूब भुरगे जातले ते हजाराच्या भायर वयतले सो आमकां सगळ्यांनी एश्युरन्स दिलेलो आहा की तुमचे जे मागणी आहा ते फुलफील करतले आमी त्या बद्दल आमकां विश्वास आहा आनी तुळशीदास भाई ते आमकां करून घेतलो वसंत भाई आहा सगळे आहा आमचे सगळे पंच सरपंच आयकता आसतले तांकांय सांगता बाकीच्या उरलेले कोण येवंक नासले काल बी कोणाक काम आसलेले कितें बीन ते तांकांय सांगता तुम्ही सगळे मेळून आमच्या फाटीन रावा आनी आमकांय न्याय मेळून दिया आमी तुमच्या फाटल्यान सदांच आहा म्हणटा.